Bal Bharti Vidya Mandir Raibandar received new school bus funded under the Members of Parliament Local Area Development Scheme of Government of Goa. The handing over ceremony was held in school premises in the presence of Rajya Sabha MP Sadaran Tanavde, North Goa Collector Ankit Yadav, IAS, along with other dignitaries. The initiative aims to strengthen student transportation facility and enhance access to education for school children. ड्राइवर कैसा उदय सर सॉरी आयज आमी बाल भारती स्कूल जी आसा रायबंदर त्या स्कुलाक MP LAD स्किमीच्या अंडर जो फंड आसा त्या फंडांतल्यान तांकां बस दिल्या. बरेच दिसाची त्यांची मागणी असली आणि आम्ही तशी गोंयभर पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत आणि यासाठी मुरगांव आसत कुडचडे ह्या सगळ्या भागा भितर ज्यो गरजू शाळा ज्या शाळांक बसची व्यवस्था ऑलरेडी आसा बट ते जुन्यो जाल्या तांकां दिवपाची व्यवस्था करतात. आमी सगळी ही आता 22 ती 23वी बस आणि त्यामुळे ही व्हडली बस आसा 53 सीटर 52-53 सीटराची आणि बाल भारतीची ह्या बसीची आमचे हांगचे जे अध्यक्ष अरुण देसाय आसात, नाटकाणी सर, हेडमिस्ट्रेस आणि खास करून आमचे सद्गुरू म्हाका फाटल्यान लागता की एकदां बस दिवं जाय आणि ती बस तांकां दिता आणि हांवें बऱ्या तरेचो उत्सव हांगा पळयलो आणि ताजो फायदो डेफिनेटली आमिल्ल्या भुरग्यांक जातलो. सो कितली बसी आसतली एका स्कुलान? बसी इन द सेन्स एका स्कुला कडेन ताका जी ऑलरेडी तेजे कडेन एक्झिस्टींग बस आसा ती आतां जुनी जाल्या आणि त्यामुळे तांकां आमी ही नवी बस दिली. MP फंड कितलो मेळटा ना अजून कितलो आमकां स्पेंड वर्साक जाला? 5 कोटी फंड मेळटा. तातूंतल्यान आमी मॅक्झिमम एज्युकेशनाच्या संदर्भात नर्स वॅन आसत, मागीर स्कूल बिल्डींग आसत, अशा तरेचे आतां आमी ताचो वापर करता. सो कितलो स्पेंड जाला 5 कोटी? वर्साक 5 कोटी. आतां ऑलमोस्ट आमी आतां 2 वर्सां 2.5 वर्सां कंप्लीट जाली. तातूंतल्यान आमी ऑलमोस्ट 12-12.5 कोटीचे वेगवेगळे कार्य हे खंयचे तरी हाचो हर्स वॅन आसतली, एम्बुलन्स आसतली, स्कूल बस आसतली, स्कूल बिल्डींग आसतली, क्रिमेटेरियन आसतली, अशा माध्यमांतल्यान तो आमी स्टँड करता. सो फुडें मागीर आनी प्लॅन्स आसतले कोण? हय आसा. आतां सरकारी शाळा आसा तांकां गार्डन करपाचें आसत, प्लेईंग इक्विपमेंट दिवपाचें आसा, तशें कार्यक्रम आमी करता. सो हांवें बाकीची सरकारी शाळा म्हटल्यार तुमी ती थोडी रिपेर करपाची आसा तर एखादें प्रपोजल आयलें जाल्यार डेफिनेटली म्हणटा. फक्त कशें जाता की ते लिगेलिटी सगळ्यो आसच्यो पडटा ते करूंक मेळटा. कित्याक खुबशे शाळा आमी बंद करतले. एखादी आसत कारण सरकार त्यो करता पण एखादी आसत जाल्यार आमी डेफिनेटली आमी करपाक शकता.